भूमुखच्या इष्टनो नमस्कार. सर्व कर्मेलित यासकांची नावे आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख आज. संध्याकाळच्या 20व्या हप्त्याचो शुक्रार. आज आम्ही सा बर्नड एक मठाधिपती आणि दोतोरू हाचो उडास काडटा. 1090 इस्वेन जल्मलो तो ऑगस्टच्या 20 तारखेर 1153 इस्वेंत फ्रांसांत अंतरता. तर आता नियाळ सुरू करचे पहिले पवित्र त्रित्वेक उलो मारूया आणि आईच्या पहिल्या वाचपाचेर नियाळ करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आईचे वाचप रुथाच्या पुस्तकातावन विंचला. अध्याय 1 पहिली बोळ 3-6 14-16 आणि 20-2 बोळ. रुथाच्या पुस्तकांतले वाचप. न्यायकर्ताच्या काळार देशांत दुकोळ पडलें. देखून जुदाच्या बेतलेहमांतलो एक मनीस आपले बायले आनी दोगा पुता सोवें मोहोबाच्या देशांत वस्ती करूंक आयलो. त्या मनशाचें नांव एलिमेलेक, ताच्या बायलेचें नांव नाओमी आनी तांच्या पुतांचें नांव महालोन आनी किलियोन. ती जुदाच्या बेतलेहमाची एफ्राती. मोवाबाच्या देशांत वस्ती करून आसतना नाओमीचो पती एलिमेलेक मेलो आनी ती आपल्या दोगा पुता सोवें रावली. ते मोवाबी स्त्रिया कडेन लग्न जालें. एकल्याचें नांव ऑर्पा आनी एकल्याचें नांव रूथ. तांणी 10 वर्सां पर्यंत थंय वस्ती केली. उपरांत महालोन आनी किलियोनी मेले आनी नाओमी आपलो पती आनी 2 पूत नासतना एकसुरी उरली. जेन्ना तिणें आपल्या सुना सोवें मोहोबाच्या मैदानांतावन भायर सरूंक निचेव केलो, कित्याक सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आनी तांकां खाण दिलां म्हूण तिणें आयकलें. त्यो परतून व्हडल्यान सुस्कारल्यो आनी रडल्यो. ऑर्पान आपले सासूमायेक उमो दिलो आनी ती गेली. पूण रूथ तिचे सोवें रावली. नाओमीन म्हळें, पळय, तुजी जाव तिच्या लोकांशी आनी तिच्या देवाशी फाटी गेली. तूंय तुजे जावे फाटल्यान वच. रुथान जाप दिली, तुका सांडून फाटी वचूंक म्हाका बळ करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांवूय वेतली आनी जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. अशें नाओमीन आपले मोवाबी सुने सोवें मोवाबाच्या देशांतावन फाटी आयली. जावा पिकेचे लुवणेच्या सुरवेर त्यो बेतलेहमाक पावल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचें पयलें वाचप रुथाच्या बुकांतलें. आयच्या पयल्या वचपांत एक भोव विशेश संबंदा विशयंत उल्लेख करता. तो संबंद सुणू आनी सासूमायेचो संबंद. जायते फावटी सून आनी सासूमाई
सो संबंध तितलो बरो ना आनी बरो आसना म्हणून एक सामान्य चिंतप. देखून आजकाल सून असल्याकडे सासूमाई आसना, सासूमाई असल्याकडे सून आसना. काजाराच्या पयलेंच कंडिशन आसतात. सासूमाय आल्यार थंय सून रावोंक खुशी वरना. पूण आयच्या ह्या वांगेलांत वा आयच्या पयल्या वचपांत सासूमाय आनी सुनेचो एक विशेष संबंध उल्लेख केला. तो जावन आसा नवोमी सासूमाई रूथ सुनू. नवोमी तिच्या पती सांगाता दुखळ पडल्या वेळा अन्य देशाक मोहाब देशाक आयली आनी थंय तिच्या दोग पुतांनी मोहाबी म्हळ्यार अनेक धर्माक सर्वल्ल्या स्त्रियां कडेन काजर जाले. एकल्याचें नांव ओर्पा आनी एकल्याचें रूथ. कालक्रमेण तिचो पती अंतरलो, दोग पुती सरले. केवल दोग सुन्यो तिचे सांगाता आसल्यो. तातूंत एक सुणू ओर्पा तिका सोडून गेली. पूण रूथ अन्य धर्माची जाल्यार तिच्या उतर प्रायर म्हळ्यार नवोमेच्या उतर प्रायर तिका सोडून वचोंक तिणें कशी वरूना. तिचे सांगाता हांव केदांच आसतली तिची सेवा करतली म्हणून तिच्या फाटल्यानच रूथ रावली. आनी भोव सोबीत रुथाची उतरां आयच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटात. रूथ आपल्या सासूमायक अशें म्हणटा, तुका सोडून फाटीं वचोंक म्हाका बळ करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांव वेतली आनी जंय तूं रावतली थंय हांवूय रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. भोव सोबीत उतरां. रूथ एक अन्य धर्माक सेरवल्ली तरी सेवेंत आपूण सगळे भागीदार. म्हज्या सासूमायक उतर प्रायर हांव बरें करून पळयतली म्हणलो एक निचव. तिचो पती अंतरला, पूत नात. आतां उतर प्रायक म्हजी सासूमाय पावल्या, तिका हांव सोडून घालना आनी तिचे सांगाता हांव आसतली म्हणलो भरवोसो आनी हो एक निचव रूथ करता. तितलेंच न्ही, एक अन्य धर्माक आनी अन्य देशाक सर्वल्ली ही स्त्री तुजो देवूय म्हजो देव म्हणून भावार्थी स्विकार करता. जायते फावटी संबंध, मनशाचो संबंध केन्नाय आमकां परफेक्ट मनीस म्हणटा संपूर्ण मनीस जाल्ल्यार मात्र बरो संबंध दवरूंक जाता म्हणून सांगचें न्ही. जावंक पुरो काजारी जिवितांत, जावंक पुरो हेर कसलेय संबंध आवय बापाय मदें, भुरग्यां मदें, घोवा बायलां मदें, वा सासूमाय सुने मदें, बाबाव मदें. संबंध, मनुष्य संबंध एकामेका अर्थ करून काडूंचो संबंध जावन आसा. अनेक मनीस परिपूर्ण जाल्यार म्हाका बरो संबंध घेत, ना जाल्यार जायना म्हणलें चिंतप आमी जायते थंय आसा. कोणी परिपूर्ण नात आनी परिपूर्ण व्यक्ती खंय मेळनात. मिस्टर परफेक्ट आनी मिसेस परफेक्ट आमकां खंय मेळनात. सगळाय तांचेच म्हणलें शेगुणी आसात आनी तांचेच म्हणलें थोडे विकनेसी आसात सगळ्यांनी. पूण सुदारसून वरचें आनी सोडधड करची संबंदान भोव गरजेचें. जायते फावटी सासूमाय आनी सुणां मदें तापावत येता. एका रितीच मिसअंडरस्टँडींग म्हणटा जाता. हाका कारण जायते आसात. एक एज गॅप म्हणटा
चढावात ससुमाई इल्ली प्रायवंत जावन आसता आनी सुणो तरणाटी जावन आसता. तशें आवय बापूय आनी भुरग्यां मदीं तसलोच तफावत आसता, एज गॅप आसता, तरी आमी एडजस्ट जाता. पूण सासू माये मध्ये आनी सुने मध्ये ते एडजस्टमेंट करूंक जाय ते फाटी कस जातात. दुसऱ्यान अनेक सासूमाय आनी सुन्या मध्ये संबंधांत इल्ले वयर सकल जाता. कितें म्हळ्यार कितें म्हणटात पॉसेसिवनेस. आवयक पुताचेर मस्त मोग, बायलेकी घोवाचेर मोग. आवय पुताचेर इन्फ्लुएन्स करूंक पळयता, बायल घोवाचेर इन्फ्लुएन्स करूंक पळयता. अशें सासूमाय आनी सुणे मध्ये एका रितीचें कॉम्पिटिशन. आनी ह्या कॉम्पिटिशनांत थोडे फाटी आमचे संबंध बिगडतात. हांगाय सोडदोडाची मस्त गरज आसा. जायपुरतो मोग आवयकी मेळत जाय, जायपुरतो मोग बायलेकी मेळत जाय. कोणीय कोणाचो मोग ओन काडूचो न्ही. आनी जायते फावटी अशें जाल्ल्यान, पॉझेसिव्ह नेचर आसल्यान बायले थंय घोवाक आनी बायल्या मदें आनी आवयक पुता मदें जायते फावटी संबंद सुणे आनी सासूमाय मदें तुटतात. हांगा दोगांयनी अर्थ करून काडूंक जाय आनी तांचो पात्र तांणी खेळूंक जाय. एकल्यान आन्येकल्याच्या बशयेक हात घालचो न्ही. आनी सासूमाय प्रायवंत आनी सुणो तरणाटी जावन आसतना दोगांयनी एकामेकाक अर्थ करून काडोवचें भोव गरजेचें. संबंद बरे उरत जाय तर. हाच्या वंजेलांत रूथ आनी नवोमी मदें आसलें तें अंडरस्टँडींग, एकामेका तांचे थंय आसले अर्थ करचो स्वभाव. नवोमी रुथाक म्हणटा, एकली सुणू ओरपा म्हणलें गेलें आपल्या सासूमायक उमो दिवन. तेन्ना नवोमी सासूमाय जावन आन्नेकल्या सुनेकी म्हणटा, तुंय वचना हिंगी, तुंय वच, तूं कित्याक म्हज्या फाटल्यान आसाय, म्हजी प्राय जाली, हांव आज फाल्यां मरचीं. एका रितीचें तुजें जिवीत तूं जिये म्हणून सासूमाई आपल्या सुनेक स्वातंत्र्य दिता. एका रितीचें उक्तें चिंतप. पूण रुथाचेंय तितलेंच वर्तें आपल्या सासूमायेक अर्थ करून काडोवचें मोणी. आपूण तरणाटी तरी म्हजी सासूमाय प्रायवंत. तिचो पोती सरला, तिचे दोग पूत सरल्यात, तिका कोणूच ना. आतां हांवूच तिका आदार. तिची सेवा हांव करतां, तिचे सांगात हांव रावतां, तिका भोंवळ हांव दितां आनी तिचे सांगाता हांव सदांच आसां. कसलें धैर्य रूथ आपल्या सासूमाय थंय भरूंक प्रयत्न करता. अशें सासूमायेन आपल्या जन्मायेन परिस्थिती अर्थ काडूंकूच प्रयत्न करूंक जाय. कित्याक सासूमाय म्हणटना जायते एक्सपिरियन्स आसता, अनुभव आसता. देखून त्या अनुभवांत एका तरणाट्या चेडवाक अर्थ करून काडोवचें भोव गरजेचें. तशेंच सुणेन आपल्या प्रायवंत सासूमायेक एक आवय भाशेन घेवचें उदार मोनी दाखयचें. अशें दोगांतय असलें एक अंडरस्टँडींग म्हणटा आसल्यार खंडीत आमचे संबंद बरे जातले. सासूमाय सुणू पेट्या आनी माजरा बरी तांचो संबंद जावचो ना. बगार आवय आनी धुवे बरी जातलो.
असलो संबंध रुता करीचे जाल्यार प्रयत्न गरजेचे. मोग म्हणलो इमोशन न्ही. लव इज नॉट इमोशन बट डिसिशन. तो एक निर्धार. तवळू स्वतंत्र रितीन आमीच संबंध रुता करूंक काडूचे निश्चय जावन आसात. केवळ आमी इमोशनल जावन गेल्यार आमचे संबंध जायते तेंप उरचे नात. देसवाट जातली थंय एका रितीचे वाद विवाद उरतलो आनी नासमजणी उपजतली. अशांत असमाधान आनी आख्रेक उलोवणें ना आनी एकाच घरान रावोंक जायना. एकामेकाचें तोंड पळोवंक जायना. लढाई झगडें आनी अशांती. पूण आमच्या संबंदांत इल्लो मोग, इल्लो बोगसाणें, इल्ली तिरासन आमी घाली तर आमचे संबंध उज्वल जातले, बरे जातले. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी संबंदांत वाड जाय तर आमकां देवाची भिरांती भोव गरजेची, मागण्याची मजती भोव गरजेची. आमची कुटुंबां, आमचे मोगाचे व्यक्तींक आमी देवाक आमी समर्पुया. मोगळा बापा, आमची कुटुंबां जावन आसा तुजें वर्तें देणें. बट जायते फावटी ह्या कुटुंबांत जियेतना एक पंत आव्हान. आमचे थंय जायत्या कुटुंबां थंय बरें मोन, बरे संबंद नात. हे संबंदांत वाडोवंक बरो गरब आनी कुटुंब बांदूंक आमकां कृपा दी म्हणून मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भावांनो आनी भयणीनो, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी म्हणटा आयचें किर्तन. जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. आमकां सगळ्यांकी तसलें भाग जाय. आमी हर एकल्यानी संतोषू, समाधान, बेसांव आशेवंक काम करचें जावन आसा. तर असली भाग वा असलें भाग आमकां जायचे जाल्यार आमी देवाचेर विश्वास दवरूंक आसा. आनी केन्ना आमी विश्वास दवरता देवाचेर, तो आमकां सांबाळटा. आनी ह्या किर्तनांत मुखार आमी गेले जाल्यार देव कशें आपणाचो मोग आपणाच्या परजेतें दाखयता म्हणून किर्तन विवरून सांगता. किर्तनकार म्हणटा, अन्याय जाल्ल्यांक न्याय जोडून दिता, भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, खायद्यांच्यो संकल्यो तो तुटोवन उडयता, कुर्ड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता, परगव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळटा. हेच्या पयल्या वाचपांत रूथ जुदेव न्हय ती जाल्यार कशें आपल्या माय नावोमी सांगता तिच्या देवाचें आराधन करता. आनी ह्या मुखांत्र कशें देवाच्या आशिर्वादां जोडता ते आमी आयकले. तर आमचो विश्वास देवाचेर ठेवया आनी ताणे दिवची बेसांवां जोडया. ह्या दिशेन ही आशा उसारण आमी हें किर्तन आतां मागया. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. जाचो आदार जाकोबाचो देव. जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला आकाश, पृथ्वी आनी दर्यो आनी ह्या तिनांतली आसा तें सगळें. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोड दिता तो. भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता,
कैद्यांच्यो सांखल्यो तो तुटोवन उडयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक ना वाड. सर्वेस्पोर कुरड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पोर परगाव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक ना वाड. सर्वेस्पोर नितिवंताची आपुरबाय करता, पूण कोट्यांच्यो आलोचन्यो निर्फोळ करता. सर्वेस्पोर सदां काळ राजवट चलयतलो. ये सियोना, तुजो देव संततेच्या संततेक तुजो राय जातलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक ना वाड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनात जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखेच्या इश्टनो, तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे हर एका वर्सा आमी बायबल डायरी परगडता कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत. आनी ह्या बायबल डायरेंत हर एका दिसाची वाचपां आसात. किर्तन आसा, त्या वाचपाचेर मोठवो नियाळ आसा, मागणें आसा, त्या त्या दिसाच्या सांताची मोठवी वळख आसा. तो दीस कसलो, कितें विशेशता म्हणचे थंयसर बरोवन घालतात. तशेंच सांताचें पिंतूर सयत ह्या बायबल डायरेच्या हर एका पानांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या बायबल डायरेक
आम्ही 3 बसांनी ती छापताव. आम्ही पेज स्पॉन्सर घेताव. हे या वर्सा सुरू केल्ले नाही, फाटल्या 5 वर्सां तावन आम्ही हे योजन चालू दवरला आणि एका पेजीक 1000 लेखान आम्ही स्पॉन्सरशीप घेताव आणि हे पयशे प्रत्येक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या तांतल्या तांतू दोळे दिसनातल्या आवय बापयच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आम्ही वापरताव. फाटल्या वर्सांनी तुम्ही आमकां आदार दिला. ह्या वर्साय तुम्ही आमचो हात सोडूंक नजो म्हणचे आमचे खालते मागणे. त्या देखून तुमच्या कुटुंबाच्या वा भुरग्यांच्या जल्म दिसा संदर्भात वा काजराच्या दिसा वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुम्ही त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. ते नाव आणि तो इरादो आम्ही त्या पेजीर छापताव आणि जे कोण ती बायबल डायरी वापरतात तुमच्या तेसां पासून मागतात, मात्र न्ही आम्ही हांगसर ती तेसां वाचून सांगताव आणि तांचे पासून आम्ही मागताव. ते देखून मुगळ भोवन आनी भयणीनो, तुम्ही आमकां ह्या वर्साय आदार दिजे म्हणून आमची आशा. ह्या दिशेन जे खंयची डेट तुमकां जाय आणि त्या दिसा तुमचो कसलो तेसांव आसा ते तुम्ही म्हाका व्हॉट्सअप करचे. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आणि म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. उपरांत जे कितल्या पेजीक तुम्ही स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आम्ही तुमकां डायरी घराच धाडून दिताव, पोस्टार घराच धाडून दिताव. तुम्ही वापरयेत, तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांक दिवयेत वा क्रिसमसा वेळार गिफ्ट जावन दिवयेत. अशें सगळे वरस देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक तुमकां आदार मेळटा. मात्र न्ही, दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाकय तुम्ही आदार जावंक एक अवकाश आसा. त्या देखून घडाय करिनासतना तुमची नांवां, तुमचो एड्रेस, तुमची तेसांवां आमकां व्हॉट्सअप करा. म्हजें नांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर परत्यान सांगता 9481263229 9481263229. भोवन आनी भयणीनो, तुमचे समेस्तांची नांवां हांव मनदेक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयचो नियाळ तांणी आमकां दिला, तांकां देव बरें करूं. तशेंच तांच्या मिसवान सर आमी जैत मागया. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रोविना रुबी सुवारेस सस्तान उडुपी तावन, सेलिन डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तावन, जेनिफर फर्नांडिस जोगेश्वरी मुंबई तावन, ब्रदर जॉन पेत्रो कर्मेलीत, शनीसा डिसिल्वा मरगांव गोवा तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवादीन मार्सेलिन सिक्वेरा उर्वा मंगळूर तावन आनी अँटनी आनी साबिना सिक्वेरा मुडबेळ्ळे उडुपी तावन. देवादीन चल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीव फावो करूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.